हो त्यांच्यानी रस्तो हो पळय आसा हो 18 मीटर पर्पज रोड दाखयला हो 2 मीटर ना हो 2 मीटर रस्तो हा पळय सारको हा हो 2 मीटरूय ना आणि 18 मीटर दाखयला आणि त्यांच्यानी कितें केला ताका कमिशनान दिल्या दुसरे आता त्याचे गाडयो भितर वचपाक जाय म्हणून हो जो पळय पब्लीक गव्हर्नमेंटाचे पयशे म्हणून तो नाला केल्लो तो नाला ताका पुरून त्याचे ट्रक वचपाक दवरल्या म्हणजे इतलो व्हडलो मनीस हो म्हणजे हेणेन भरपूर पयशे खावयल्या नाला पासून पुरून ताका ट्रक व्हरून भितर दिवप म्हणजे केला टीसीपीन केला सगळ्यांनी केला मरे हेल्थानी केला हेल्थ पळय मरे बाई असताना आणि हो स्लोप इतलो स्टीप असताना हेल्थ डिपार्टमेंटांनी तांकां परमिशन दिलें म्हणजे हेल्थान पासून पैसा फेको एनओसी देव अशें चल्लां पळय सगळे बिल्डर येवन सगळे आमचे पिल्यांक पाड घालता पण हांगासरलो लोक तसो ना चिमला पळय लोक कसो उठता कारांबोला पळय कसो लोक उठता तसो लोक दुसऱ्या घाणी तसो लोक उठता पळय तसो पिल्यांना उठना कित्याक पिल्यांचो लोक भिता सरकार आहा गव्हर्नमेंटांचो आहा आमदाराचो केदारान धमक्यो कितल्यो दिवं येता आतां 27 खंयच्या सरकाराच्यो धमक्यो दितलो सर तुम्ही आज प्रेसाक आपयला कितें सांगपाचें दिसता पळय कितें जालें जाणा वो जे आमी आतां उबे आहा पळय तो सर्वे नंबर 97/9 मार्रा विलेज हेजेर इनलिगली हे दोंगर होणप आनी सकयलीं घरां आसतना हांगा ती बांयो आसतना हांगासर कंस्ट्रक्शन चालू करप हें पळयलां तुमी कितले उंच दोंगर आहा तो हो दोंगर आतां तो हणटा आनी तेका लागून पिलेन सिटीजन फोरमान हेजेर एक कंप्लेंट फायल केल्लें पंचायतीक टीसीपीक डेप्युटी टावन प्लॅनराक आनी कलेक्टर नॉर्थ आतां ही ऑर्डर 16/12/2025 ही कसली ऑर्डर स्टॉप वर्क ऑर्डर म्हणजे एक काम स्टॉप जावचें म्हणून ही 16/12/2025 ही कलेक्टरान काडली आता सांगपाचें म्हणल्यार ही 16/12 म्हणजे गेल्या म्हयन्यान डिसेंबराच्या 16 तारखेर काडलेली पूण तेंच्यांनी कलेक्टरान हरेपंशाल्या कंप्लेनरांक ही धाडूंक जाय आसली पूण तेंच्यांनी आमकां धाडूंक ना आमकां अंडर ITI घालून ही ऑर्डर काडची पडली आनी ही ऑर्डर आमकां काल सांजे हातीन मेळ्ळी म्हणजे हें सांगपाचें म्हणल्यार आयज हें पळय चल्लां हे गांव आमचो काबार करपाचें कामां चल्ल्या हेंकां हे दोंगर होणोन हेंकां हांगासर बांदकाम करपाक कोण परमिशनां दितात म्हणजे जे परमिशन जे दितात तांकां ह्या लोकांचें कांयच पडोंक ना ही जी सकयल बांयो आहा तेंचें कांय पडोंक ना ती घरांनी पळय ती भुरगीं बिरगीं रावता तेंचें कांय पडोंक ना म्हणजे ह्या हिसपान पैसा फेको तमाशा देखो अशें चल्लां आमच्या पिल्यान गांवान कोणीय येया पैसा देव वर एक दोंगर खणो हें पळय हें चल्लां हांगासर आनी हेका लागून आयज आमकां भायर सरोन हेजेर स्टॉप ऑर्डर हाडची पडटा आमकां झगडचें पडटा आमच्या दोंगरांक लागून पिलेन सिटीजन फोरम आयज 2006 सावन झगडटा हे जे पळय दिता इनलिगली पळय हे पोंच्यान घेवन पळय जे दिता एनओसीओ आतां हे दोंगराक खणपाक कोणे कोणे एनओसी दिल्या कोण हें केलां सेकंड केलां ते सगळे आमचे कडेन डॉक्युमेंट आहा आनी हें घेवन आमी फुडल्या ऑथॉरिटी कडेन वयतले हेजेर आनीक एक्शन घेवपाक पूण आमी सोंपेपणी हेंकां हांगासर हें अशें आमचें दोंगर खणोंक दिवचें ना आमचीं आदलीं घरां पुर्वजांचीं आदलीं घरां आहा बांयो आहा ह्यो पिड्यार करूंक दिवचें ना नमस्कार म्हजें नांव केजिटन फेर्नांडीस आनी हांव पिलेन सिटीजन फोरमाचो मेंबर आयज आमच्या हातीन पळय स्टॉप वर्क ऑर्डर पडलेली आसा आयज आमी ती हाडल्या म्हणटकच तेणी हांगासर सेक्शन 17A ऑफ द टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग एक्ट 1974 तेणी कॉग्निजेबल ऑफेन्स केलेलो आहा हेजेर म्हणून आमकां कलेक्टर नॉर्थान ही पळय स्टॉप ऑर्डर आहा तेजेर हें तेणें मेन्शन केलां स्टॉप वर्क ऑर्डरीचेर आनी तरी आसतना टीसीपीन तांकां लायसनां दिल्या आनी ते टीसीपीचे लायसनाचेर तांकां अप्रुवलाचेर तेंचे हेजे सायनी परेश गायतोंडे तेंचो कन्सल्टंट अशें प्रकरण पळय आसतना उल्लंघन आसतना 17A ऑफ
टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग एक्ट 1974 हे अशे लायसनां दिता हिल कटींग करपाक. हें सारकें चुकीचें आहा. आमी हें सगळें फॉलोअप करून सगळे डिपार्टमेंटांनी कंप्लेंट करून आमी आयज आमकां ही ऑर्डर आमच्या हातीन मेवल्या आनी तरी आमी फुडें वयतले. आमी हांगासर आनी कितेंच जावंक दिवचें ना. आमी पिलन सिटीजन फोरम आनी हे आमचे पंचायती तांकां सांगात दिता आनी असले लायसन तांकां दिता पंचायत लायसन्स भितरल्या भितर. हें कितें हें सारकें चुकीचें आसा. हे आमचे पिलन विलेज काबार करूंक सोदता हे पंचायत बी मेळोन सगळे. हें सारकें चुकीचें आहा आनी आमी तेजेर निशेध मारता. सर माझा एक प्रश्न असा. रिसंटली झेडपी इलेक्शन जाले आणि जशें केजिटनान म्हटलें पंचायतीचें नांव घेतलें, तर तुमच्या हांगा सुद्दां बीजेपी कॅन्डिडेट येयला. कितें सांगपाचें दिसता? पळय, बीजेपी कॅन्डिडेट येयला हें कितें जाणा मरे. आयज दादागिरी चल्ल्या. तुमी जाणा रामनगर बेतीन रामनगर थंयसर वचप तांकां दादागिरी करप. आमचो सरकार आसा, तुमी जरी तर वोट मारले ना जाल्यार आमी हे सगळें इनलिगल तुमचें मोडटलें. तशें वेरें पेट्रोल पंपाचे वयर ऑपोजीट वयर पळय दोंगरार पळय ते 20 पॉयंट प्रोग्राम ते आहा तांकां वचोन धमक्यो दिवप. हे धमक्यो आनी धमक्यांनी वोट घेवप आनी पैसा फेको वोट देव हे अशे धंदे चल्लेले. म्हणून आयज ही बीजेपी कॅन्डिडेट येयल्ली आसा. 2027 पळोवया धमक्यो आनी पैसा फेको आनी 27 आमदार जावो पळोवया मरे. 27 पळोवया ह्यो धमक्यांक लोक भियेतलो वो भिवचो ना पळय तो. हें आतां कितें आहा, हें सद्या तेंचो सरकार आहा, गव्हर्मेंट तेंचो आहा. हे आमदाराचो केदारान धमक्यो कितल्यो दिवं येता आतां. 27 खंयचे आमदार हेज्यो सरकाराच्यो धमक्यो दितलो ह्यो पळोवया आमी 27. सर आतां एका परमिशना कोणी ग्रांट केलेली आसा? अरे हेणी पंचायतीन केला, टीसीपीन केला, सगळ्यांनी केला मरे. हेका हेल्थान हेल्थानूय केला. हेल्थ पळय मरे. बांय आसतना आनी हो स्लोप इतलो स्टीप आसतना हेल्थ डिपार्टमेंटानूय तांकां परमिशन दिलेलें म्हणजे हेल्थान पासून पैसा फेको और हे एनओसी लेव अशें चल्लां हें. अरे बाबा हेल्थ येयले उपरांत पळयना सकयल बांयो आहा तेंच्यो त्यो पळोवंक जाय मरे. सकयल तितलो चड न्हू 5 मिटरांक बांयो हांगा. तुमकां दिसता की ऍडमिनिस्ट्रेट खंय तरी फेल पडला अरे पिलान सारकें गांवांत? टोटली फेल पडल्या म्हणजे इसारप न्हू. सगळें करप्ट जालां सगळें गोंयान. हो बीजेपी सरकारान करप्ट केलां. कित्याक जाणा मरे हांव सांगपाची गोश्ट म्हणल्यार एक, आमचो सीएम आहा तो गोंयकार न्हू, तो गोंया भायलो, तेका चड गोंयचें पडलां, तेका गोंयचें पडोंक ना. आनी दुसरें कितें जाणा मरे, हे आमचे हांगासर पळय जे पिलेनान पळय ते सगळे बिल्डर येवन सगळे आमचे पिलेन पाड घालता. हांगासरलो लोक तसो ना. चिमला पळय लोक कसो उठता, कारांबोला पळय कसो लोक उठता, तसो लोक दुसऱ्या घांनी जसो लोक उठता पळय तसो पिलेनाक उठना. कित्याक पिल्यांचो लोक भिता. पिल्यांच्या लोकांक भिरांत पडल्या. फाल्यां आमचें काम करीत काय, आमचें काम करिनासतना रावत काय, हें आमच्या पिल्यांच्या लोकांक हें जाय. आनी चमचागिरी आमदारांची, हे वॉर्ड मेंबरांची, हेंच आनी कांय ना. अशें खूब आहा. आनी तो दिलो 1000 मारलो वोट, 1000 दिलो मारलो वोट. ही परिस्थिती जाल्या. सर माझा लास्ट गांव प्रश्न खंय वचो. माझा लास्ट प्रश्न असा, तुमकां दिसता की तुमच्या गांवांत आता हळूहळू बिल्डर लॉबी वाडटा अरे अशी? वाडोत आसा. आमचे आतां मोयकाडो म्हणून वाडो आहा पळय थंय कितें नासलें ते आख्खें काबार केलें. अरे ते वॉर्ड मेंबराक भियेना ते बिल्डर. ते म्हणटा आमी तुमकां भियेना, आमी तांकां सांगलां. तांकां कोणतेच खबर ना. ही गोश्ट कळ्ळें तुका. हांगासर ही पंचायत हे पळय आहा न्हू, हेंच्यांनी फकत एकूच चिंतलां गांव पाड घालो पैसा कमाव बस. आनी हांगा वयल्यान मुद्दो हो जो धनी आहा ह्या जाग्याचो, ते धन्यानूच संदीप बांदोडकराचें नांव घेतलें. तेणें म्हणटा आपल्याक सांगलां तूं कर, आपूण बाकी सगळ्यांक पळयता, तूं कर काम हांव कितें खणपाचें पळय दाखयता पळय. हे पळय कशें खणला पळय, कितलें ग्रेडियंट पळय. हे पळय हेजे वयल्यान कळटा पळय कशें खणला पळय. हे कितें पळय गयणो वयर आहा पळय दुरीक वयर तेजे पळय लोबरांचे, आनी सकयल पळय कितलो खणला पळय. हांव पासून पळय कितलो सकयल उरता पळय हे सगळे. हे अशें पळय खणीत खंयच्यान वयर पावले ते आतां. प्रकाश बांदोडकर, तुमकां दिसता की तुमचें पर्यावरण आता हळूहळू डॅमेज जाता पिलायन गांवचें?
पळय आमी मरे पिलेन्स फोरम आमचे कडेन जितलो पासून पळय प्रयत्न आहा आमी आसो सर आमी हें सांबाळपाक करतले. आतां चोर जे उठल्या न्हू ते हें करपाक पळय उठल्या न्हू तांकां आतां सांबाळचें लोकांनी सांबाळूंक जाय. हेंच्या तर आमच्या ह्या गांवच्या लोकांचे फुडले पिळगेक फुडले भुरगीं तेंची आहा तांकां तर हें जायें जाल्यार लोकांनी भायर सरोंक जाय. तुम्ही जो रेस केलेलो आसा कंप्लेंट घातली आणि आता डेप्युटी कलेक्टरान स्टॉप ऑर्डरू हाडलेली आसा हेजेर, तर तुमकां हांगासर जो रोड मॅपिंग केला तो कितको म्हणून आसलो? अरे तेणी रोड कितलो दाखयला 18 मीटर रस्तो. अरे तो 2 मीटर रोड ना 2 मीटर रस्तो ना आनी तो 18 मीटर रस्तो दाखोवन हेंच्यांनी आतां हांगासर सगळें पास करून घेतला. ओके, थँक्यू.